आयजतान आमी 40 दिसांची लांबदीक तयारी सुरू करता. 40 दीस पवित्र पुस्तकान पळोवंक गेल्यार आमकां एक केरीत तयारीचो काळ आनी प्राचीत काळ जावन आसा. आमकां एक तयारी पास्कांची परबी आमची बरी तरेन तयारी करूं. आयजतान आमी ही तयारी करता आसतना प्राचीत काळांत आमकां 3 वस्तू पवित्र सभा करूंक आपयता: मागणी, उपास आनी दोणवण. हे तिनूय वस्तू आमकां एकामेकाच्या संबंदान एकामेकाच्या मोगान जिवपाक पयले सुवातेर आमचो संबंद देवा सोबे आमचो संबंद देवा सोबे आमी मागण्यांतल्यान अदीक खोलायेन अणभवूंक जाता. तर ह्या प्राचीत काळांत आमी प्रयत्न करता आसतना आमची पावलां जावन दी मागण्या वरवीं आमी देवा सोबे पाव. दुसरे सुवातेर आमचे प्रयत्न जावन दी आमच्या दुसऱ्या भावा भयणां सोबे दोणवण करून आमी दुसऱ्यांताय मोगाळ उदार जावन जायते तरेन आमी दुसऱ्यांक पावूंक जाता. दुसऱ्यांक आमची आदार आमची भेट दिवंक जाता. तर ह्या प्राचीत काळांत आमी आसतना दुसऱ्यांच्या आदाराक वचूंक आमी प्रयत्न करुया. आनी तिसरे सुवातेर आमी पावुया आमचेच सोबे आमी दरेकली आमचीच अंतस्कोण नियाळ करता आसतना ह्या प्राचीत काळांत आमी जायती तरेनी उपास करतली. दोणवण उपास करता आसतना आमच्याच जिवाक आमी कितें तरी उणें करता. आमच्या जिवाक आमचे कुडीक आमी कितें उणें करता ते वेळार आमी आमकांच पावता. हे तिनी वस्तू आमकां ह्या प्राचीत काळांत पवित्र सभा करूंक आपयता. तर ह्या प्राचीत काळांत आमी आसतना बरे तरेन आमचो नियाळ करून हो काळ फळादीक जावन आयजतांत आमी आमच्या माथ्याचेर गोबराचो आमी गोबोर लायता. तर ह्या वेळार अदीक करून ह्या आयच्या दिसांतल्यान आमी सुरू करता आसतना हो प्राचीत काळ जावन दी आमकां एक नवो सोयीक आमचे प्राचीत काळाची बरी सुरवात करूं. ह्या प्राचीत काळ आमी सुरू करता आसतना आमच्या माथ्यांचेर आमी गोबोर लायता. हो गोबोर कोणायता आमच्या ओत्मीक जिविताची नवी तयारी करूंक आमी दूल आनी माती म्हूण आमी सजमून घेता. तर ह्या प्राचीत काळांत बरे तरेन सुरवात करूं होच गोबोर जावन दी आमकां आदार आनी करपाक. सगळीं उबी रावया. भावा भयणानो, पिराचीत करून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां खुशी आसा म्हूण दाखोवंक आमी आतां माथ्यार कपेलाचेर गोबोर घेवंक वेता. ह्या गोबराचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं नम्रतायेन मागुया. देवा आमच्या दोयाळ बापा, कालत्या जाल्ल्या काळजांत तूं तुजी मोवाळाई दाखयताय आनी पातोक रडून पिराचीत केल्ल्यान पळोवन तूं समाधान जाताय. तुज्या दोयाळायेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी हो गोबोर घेतल्या तुज्या चाकरांचेर कोनवाळायेन तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागता. आनी पिराचीत काळाची दोणवण शेवट पर्यंत सांबाळूंक तुज्या पुताचो पास्कांचो गूट नितळ काळजांनी समोरमूक आमकां पावय. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या page 117. सुरवातेकूच तुमकां सगळ्यांक बरो पिराचीत काळ भाग्यवान पिराचीत काळ हांव घेता. पिराचीत काळ जावन आसा एक काळ देवाची परत वचून आनी बाबा भयणां सोशी परत वचून एक देव एक मनीस करून पातका वरवीं सगळी दुस्पोट जाल्या. मनीस देवाक विसरला, मनीस बाबा भयणाक विसरला. हो काळ आमचे पातक रडून
धाकटे व्हडले पातोक आमच्या जिवितांत भितर सरल्यात आमी देवाशी वचूंक जाय परत सारको देवाचो पयलो मोग जावपाक जाय पद्दें काडीच न्हय मोग देवाचो आनी सगल्या बाबा भयणाशी परत वचूंक जाय म्हजे फ्रेंडूच म्हणना सगळे मनीसकूड अशी फामील म्हणटच आख्खे वर्सभर हांवें सगल्यांक जाप करूंक जाय सगल्यांक बरें करूंक जाय बरें शिंपडावंक जाय आमचे पॅरिशेनी आमी मीस जाले म्हणटच लोकांक मेळुया लोकांक जाप करुया आनी लोकांक भावपण रचून हाडया सगळे भाशेचो वेगळो जार काबार करुया दुर्बळ ग्रेस जाती कातींचो व्हडले धाकटे हे सगळे काबार करून देवाची भुरगीं कशी भावा भयणां कशी जिवंक आनीक फावटी तुमकां सगल्यांक बरो आनी भाग्यवान पिराची कार्ड हांव दिता Oh